Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflections. This is to help you prepare for tomorrow's Mass. Readings are in Konkani. मोगाच्या भयणी भावांनो, सेवाधर्मीक वरोस संपत येता आणि आयज आमी साद्या काळाच्या 33व्या आयतारा पवित्र सभा विश्व गरिबांचो दीस पाळता. आयच्या सेवाधर्मांचो विशय जावन आसा गरिबां आनी भुरग्यांसोवें दुलोबायेन चलुया, सासणाचें जिवीत जडचे दिशेन भरवशान जियोवया. आमचे पासत मरून पुनर्जिवंत जाल्लो जेजू नव्यान येतलो म्हूण आमी भरवशान रावता. ताचे भेटेक आनी सासणांच्या जिविताक आमी तयार जाताना बऱ्या कोण्यांनी आमचें जिवीत नेटोवंक गरजेचें. गरिबां आनी भुरग्यांसोवें दुलोबायेन वागल्यार सासणाचें जिवीत जोडचे दिशेन आमचीं पावलां आमी मारतल्यो. हेंच करूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. सोम्या जेजू, तुवें म्हाका वेगवेगळे तरेन गिरेस्तकायेन भरलां, पूण गर्वान आनी आपस्वार्थीपणान भरून ही गिरेस्तकाय हांवें म्हजेच पासत वापरल्या. गरिबांसोवें ती वांटूंक हांव चुकलां. तांचो भरवासो हांव जावंक ना. सोम्या काकलूतकोर. क्रिस्ता जेजू, भुरग्यांक तुवें वेंगोयली आनी तांकां आशिर्वाद दिलो. भुरग्यां सोवें हांव खोरायेन वागलां. तांचे सोवें दुलोबायेन वागूंक चुकलां. क्रिस्ता काकलूतकोर. सोम्या जेजू, गरिबांचेर आनी भुरग्यांचेर ओनीत जाता तेन्ना हांवें निशेध मारूंक ना. तांचे हक्क राखूंक आनी सांबाळूंक हांव चुकलां. सोम्या काकलूतकोर. मालाकियस प्रवाद्याच्या आयच्या पयल्या वाचपान गोरविस्ट आनी खोटें करतल्यांचो शेवट सुकलोल्या तोंडासारको जातलो आनी देवाची भक्ती करतल्यांक प्रमाणीकपणाचो सुर्या उदेतलो म्हूण उगडास करता. दुसऱ्या वाचपान थेसलोनिकारांक बरयलोले दुसरे चिटीन भाग्यवंत पावलो वावर करूंक खुशी नासलोल्यांक जेवचेय न्हय म्हूण सांगता आनी आपणे कसो वावर केलो ताची देख दिता. शुभ वर्तमानांत जेजू संवसाराच्या निमाण्या दिसांनी कितें घडतलें ताची वळख दिता आनी सगळीं आपापले थिराये उद्देशी आपलें जिवीत सांबाळतल्यात म्हूण कळयता. चितान ही वाचपां आयकुया. मालाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जळत्या आकट्या परी एक दीस लागीं पावता आनी सगळीं गोरविस्ट मनशां आनी खोटें करतात तीं सुकलोल्या तोंडासारकीं जातलीं. ताचें मूळ आनी ताळ दवरिनासतना लागीं पावला तो दीस तांकां उलपायतलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पूण तांकां म्हज्या नांवाची भक्ती करतल्यांक प्रमाणीकपणाचो सुर्या परजळतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पोर पळय आयलो. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पोराक गितां गाव. तुतुर्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्पोरा रायाची थोणथोणीत वाखाणी कर.
जबाब मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पर पळे आयलो. दर्या तर उपोट भरला. दर्याची गाज आयकून दी. प्रितूम वस्ता जिवांनी तांचोय आवाज आयकून दी. नदींच्यो ताळयो पेटूंक पर्वत आडूंक संतोसान. जबाब मनशांची न्यायनीत करूंक सर्वेस्पर पळे आयलो. सर्वेस्पर पळे आयलो. आखे पृथ्वीची तो मनसुबी करूंक आयला. मनशांची नीत करतलो आनी सोमेस्त पोरजांची न्याय नितीन जातली जोडटी. जबाब मनशांची न्याय नीत करूंक सर्वेस्पर पळे आयलो. भाग्यवंत पावलून थेसालोनिकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमची देख तुमी कशी घेवंक जाय ती तुमी तर जाणोत. तुमचे मदें आमी आसल्यो तेन्ना आमी बेकार नासल्यो. न्हय म्हूण कोणाच कडचें फुंक्या जेवंक ना. पूण तुमकां कोणाकूच आमी जोड जायना जावंक कोश्ट करून आनी हारपीत जावन आमी दीस रात वावर केला. आमकां सत्य नासली म्हूण न्हय, पूण तुमी आमची देख घेवचे खातीर आमकांच तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें चिंतलें. देखून आमी तुमचे मदें आसल्यो तेन्ना आमी तुमकां दिला तो नेम असो: कोणाक वावर करची खोशी ना, तर ताणें जेवचेंय न्हय. तुमचे मदें थोडीं जाणां बेकार भोंवतात आनी सगळ्यांत घुसळटात म्हूण आमी आयकलां. तसल्यांक आपल्या हातांनी गोपचीप वावर करून पोट भरात म्हूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी हुकूम घालता आनी तांचे लागीं पोरातून मागता. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देव मंदिराची गजाल करून तें कांय बऱ्या फातरांनी आनी भोक्तीदानांनी नेटयलां अशें म्हणटल्यांक जेजून सांगलें. तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उरचो ना तसले दीस येतले. तें सामकें मोडून उडयतले. तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी, हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्या सुमाराक कसली खुणा जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावं, चोत्रायेन रावात. तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बोंडांची खबर आयकोशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडोवंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर
राष्ट्र आनी राज्याचेर राज उप्रासतले. हांगा थंय व्हडली भूंयकांप जातली. ओशेची पिडा येतली आनी भूक पडटली. अंतराळार भिरांकूळ घोडण्यो आनी व्हडल्यो खुणा दिश्टी पडटल्यो. पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आधीन करून बंदकोणींत घालून राजां आनी राजपालाच्या फुड्यांत ओडून व्हरून धुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटोच कसलो परतीपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंचे न्हय म्हूण घोट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक. तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन घोडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं धायरीं, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नास जावचो ना. तुमचे थिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळतल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी आपलें गवळीक कार्य जियेताना आपलें जिवीत दुसऱ्यांचे आनी अदीक करून गरिबांचे आनी भुरग्यांचे सेवेक खर्चूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गरिबांचे आनी भुरग्यांचे हक्क राखूंक आनी सांबाळूंक आनी तांचे खातीर फावो तसल्यो सवलती निर्माण करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमी जोण एकल्या क्रिस्तांवान आमकां दिल्ली गिरेस्त उदारपणान आनी दुलोबायेन गरिबां खातीर आनी निराधारी भुरग्यां खातीर वापरूंक आनी हे भाशेन सासणाच्या जिविताचीं पावलां मारूंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. गरिबांचेर आनी भुरग्यांचेर ओनीत जाता ती पळोवन आमी ओगी बसोना जावंक पूण जबाबदारेन प्रवादीक ताळो उबारून तांकां बरवासो आनी जोईत दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. येशूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. नियाळ तुमकां
तुमकां कोणे फटोयना जावंक चोत्रायेन रावात. लूक 21:21 वोळ 8. नियाळाक आदार. एका गांवांत एक गवळी आसलो आनी तो सदांच आपल्या शेळ्यांक चोरवाक आनी भोंवडेक व्हरतालो. तो तांचे लागीं उलोयतालो आनी तीं ताचो ताळो वळखतालीं. एक दीस ताका येवपाक वेळ जाता आनी एक अनोळखी मनीस शेळ्यां सवें पावून सोरता आनी आपल्या गवळ्याचो ताळो काडून तांकां यो हे वाटेंत यो अशें म्हणून तांकां आपयता. थोडीं आपलो गवळी म्हूण ताचे फाटल्यान वेतात आनी थोडीं थंयसरूच रावतात. अनोळखी मनशा फाटल्यान गेल्ल्यो त्यो शेळयो एकसुरे सुवातेर जेवण उदक नासतना उरतात. तांचो गवळी येता आनी तांकां सोडयता. मालाकी प्रवाद्या उद्देशी सर्वेस्पोर आमकां सांगता, खोटेपण करतात तांकां देव उलपायतलो आनी बरेपणान जियेतात तांचेर देव सुर्या पोरजोळयतलो. पावलूचे दुसरे चिटीन थेसलोनिकारांक कळीत करता, काम आनी कोश्ट करून जेवण जेवंक जाय आनी ही देख आमकां दवरल्या. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता, चोत्रायेन रावात. आपल्या नांवान जायते आमकां फटयतले, तुमकां नाका थंय व्हरतले. असल्या मनशा सवें जाणवायेन वागोवंक आमकां कृपा मागुया. प्रितीवोन पापा, दिसपोटी मिसाचे भेटेन जेजूचो ताळो आयकून ताकाच चिकटून रावंक आमकां शिकय. आमेन. Thank you for joining today. If this helped you prepare for tomorrow's Mass, please like, share and subscribe to support this ministry. God bless you.